माणक्यो घेतल्या तेजी चिली करता. माणक्यो पयलीं उजरोवंक जाय आनी मिठाक लावन दवरूंक जाय. आतां ते 2-4 खेपो धुता आनी निसतात दवरपाक जाय. मागीर तेजें उदक सगळें वयता. गॅशीर कायल दवरता. कायल तापली काय ना 5-6 चमचे तेल घालपाक जाय. तेल तापलें काय ना 1 चमचो आल्या लसणीची पेस्ट घालता. 3 हिरवी मिरची घातल्या ती चिरून घालता तितून. आतां ती 2 मिनटां त्या तेलार परतून घेवपाक जाय. 3 कांदे घेतले मिडियम सायज, ते उबे चिरून घेवपाक जाय आनी ते घालता आतां. कांदो येता बरो 2-4 मिनटां परतून घेवपाक जाय. एक डब्बू मिरची उबी चिरून घालपाक जाय. आतां तितून धुवन निसतात दवरलेल्यो त्यो माणक्यो घालता. माणक्यो आतां बऱ्यो परतून घेवंक जाय कांद्याचेर 2-3 मिनटां. धाकण दवरून 5 मिनटां पयलीं शिजोवन घेता. अर्दो चमचो हळद पावडर घालता. 1 चमचो मिरची पावडर घालपाक जाय. अर्दो चमचो गरम मसालो. चवी पुरतें मीठ घालता. आतां तें सगळें पयलीं मिक्स करून घेवपाक जाय. अर्दो चमचो सोया सॉस घालता. अर्दो चमचो रेड चिली सॉस. आतां तें सगळें मिक्स करून घेता आनी तितून इल्ली ओली कोथमीर घालता. आतां ती सुकी जावन येयली, जाली ती माणक्याची चिली रेडी. तुमकां तर व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.